बास्तोरा थिंगा नोएडा ब्रिज काढली बास्तोरा थिंग हे घातले पंचायतीन घातले कॅमेरा थिंग घातले पण पुढे उडोवपा लागले पुढे आमचे सुटले आमचे गाय करून असं रावपा जायना पण अशें आमची चिंताचे नाही आम्ही आज स्टार्ट केलेले आणि एव्हरी डे आम्ही डाऊन रस्त्यात तेशकोन आम्ही डेली तेशकोन आमचे हे केले जाल्यार तूं हाय कंपनीत म्हणटा आमचे गोंयांनी तुका तूं सेफ उरलो कॉपरेट करात लोकांक पासून फावोवात तुमी सगळे कितें सांगतात ते व्हडले व्हडले भाशण दिनाका फकत तेंका सांगा तुमगे घर साफ दवरात तुमगे सायडीन साफ दवरात आनी गांव साफ दवरात डस्टबिनां उडोवयात म्हणून आनी मागीर कलेक्शन करतात तो जर आमकां गावता तेन्ना त्या मलेरियाचो विशाणू आमच्या रक्तांत वता मागीर मलेरिया स्टार्ट जाता इवन एनाफिलिस मस्किटो तो आसा वेक्टर आता मलेरिया जे आसता ते चार तरेचे आसता वायरलेस फाल्सिपेरम ओवाली आनी मलेरिया आमकां लागता खंयच्या चड गोंयांत जाता ते फाल्सिपेरम आयज आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटरान नोटीस वर्कशॉप दवरला रिगार्डींग बिफोर मॉन्सून आमी जे कशें कंट्रोल करपाक जाय आतां मॉन्सूनान मलेरिया डेंग्यूचे खुबशी दुयेंसां वाडटा सो आमचे गांव कसो फ्री रावंक जाय आमचे हेल्थ सेंटर आमी फ्री कशें दवरतले आनी हांगा जर जावंक जायना जाल्यार लोकांनी कितें कुयदाद घेवची कितें करूंक जाय कॅर कशी घेवंक जाय मोस्टली आमी चडशे कन्स्ट्रक्शनाचेर स्ट्रेस दिता कन्स्ट्रक्शना आयज आमच्या वर्कशॉपाक सगळे जायते कन्स्ट्रक्शनाचे कॉन्ट्रॅक्टर्स जावं सुपरवायजर्स आमचे MLA येवन गेले सरपंच आयले सो तेंच्यांनी बायट दिले टॉक दिले लोकांक सांगले एक अवेरनेस कशें करूंक जाय लोकांक पब्लिकेक अवेर केलें की करूंक जाय सो आमचे एवरी वीक चालू आसता हें काम करप आमचे डेली आमचे जे हेल्थ स्टाफ आसत ते सगळे वचून गांवांनी वचून प्रत्येक घरांनी वचून अवेरनेस करता जो आमचे वचून कंटिन्यू ड्रायव्ह दवरता आमचे सगळे टीम घेवन जायते टीम आसता आमचे 10-12 टीमी घेवन एका वाड्यार घेवन वचून आमी साफसफाई करप कशी ती जर ब्रिडींग जावंक जायना जी जरां पैदास जाता ती आमच्या घरान पैदास जाता जावं आमच्या शेजाराक पैदास जाता ती जावंक जायना जर पैदास जायना जाल्यार मलेरिया कशीच जावची ना सो आमी पयलीं म्हणजे कशी कॅर घेवपाक जाय वर्ष पयलीं आपल्या पासून हांवें स्वता घरा सरा भोंवतणी जे कचरे पडलेले आसता लाता जो कंटेनर केला कट्ट्यो जावं कितें बेरालां आसतली पडलेले आकरून आसता बिफोर मॉन्सून आमी ती परती तरी घालूंक जाय ना ती बरे भशेन डिस्पोज करपाक जाय स्पेशली बेरालां आसता पडलेली टायरां आसता तितून उदकचे भायर येयना तितून ते खूब 1-4 दिसा वयर उदक उरलेले मॉस्किटो इजिली ब्रीड जाता आनी तोच मॉस्किटो मागीर आमकां लोकांक बऱ्या मनशाक चावता मलेरिया जाल्ल्या पेशंटाचो आमकां चावता जाल्यार आमकां ते डिजीज स्प्रेड करता हे वेक्टर आहा ते डिजीज स्प्रेड करता मलेरियाचे आनी ते स्प्रेड जावंक जायना म्हणून आमी कॅर घेवपाक जाय की लोकां कडेन मागता हांव सगळ्या कडेन लोकांनी सगळ्यांनी बिफोर मॉन्सून सगळे आमचे आपले घर आमी क्लीन करता भितर तशेंच भायर क्लीन दवरपाचें आनी जणाय करून कंटेनर जावं लाता टायरां भायर उडोवं नाकात खंयच कचरो उडोवंक वचूं नाका आमचो हेल्थ स्टाफ येता तुमच्या घरा येतले आतां थ्रू पंचायत आनी हेल्थ आमी जॉयंटली प्रत्येक वाड्याचेर वचून कंटिन्यू ड्रायव्ह करतले SCD म्हणटा ताका प्रत्येक आमचे ग्रुप सगळे वयतले आनी तुमचे जानकार घेतले तुमकां सगळे कशें करून घेतले तुमच्या कडल्यान तुमी सगळ्यांनी कॉपरेट करचे आनी करून घेवचे प्रत्येकाची जबाबदारी ही आसा की आमी ते आपले घर साफ दवरता तशें सगळे भायरसून साफ दवरूंक जाय आनी खंयच ब्रिडींग जावपाक दिवंक जायना आनी आमच्या गांवांत मलेरिया फ्री दवरपाक जाय डेंग्यू फ्री दवरपाक जायना हें आमी स्वता आमचें काम आसा इतलेंच करपाचें आमची टॉयलेटीची टाकी आसता ताका पायप आसता ताका नेट बांदप उदक चड दीस भरून दवरप ना दवरता जाल्यार तें धांपून दवरप आनी 4 दिसा वयर खंयच दवरप ना घेवन दुसरें उदक भरप आनी कोणाक जोर आयलो रोखडो हेल्थ सेंटरान येवन ते ब्लड टेस्ट करपाचें आनी आपणाक बाबा मलेरिया आसा काय कसलो दुयेंस जाला कसलो जोर आयलो तो जाणून घेवचो आनी जाता तितलें आमी हेल्प करचें आनी लिपोवन दवरपाचें दुयेंस येनी जाल्यार बाबा कोणाक सांगपाक न्ही आनी हेल्थ टीम येता जेन्ना आमची टिमी येतल्यो दोतोर कोण स्टाफ येता तांकां कॉपरेट करात आनी हे आमचे दुयेंस आमी पयस करया प्रसाद गांव सेंट्रल एक्सपेरिमेंटल PSC हड्डोणा आयज आमचो एडवोकेसी वर्कशॉप प्लस मलेरिया वर्ल्ड मलेरिया डेज आयज आमी हांगा सेलिब्रेट करता सगळ्या पंचायती बॉडीक घेवन कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन तर एक हांव मॅसेज दिता हीच पंचायतीक आनी कॉन्ट्रॅक्टराक की तेंच्यांनी आमकां हे आतां मॉन्सून येतलो तेन्ना एक कॉपरेशन दिवपाचें तशेंच आमचे एंटी कंट्री ड्राय आसतले पंचायत लेवल सो ते पंचायत लेवलार तेंच्यांनी आमकां कॉपरेशन दिवपाचें आनी हो मलेरिया किंवा डेंगू हांगासून जावपाचो न्हू म्हणून दिवपाचें ओके म्हजें नांव मिहीर खोर्जेकर हांव एक्सटेंशन एड्युकेटर ह्या पोजिशनान काम करता प्रायमरी हेल्थ सेंटर हल्दोणा आज आमी हांगा एडवोकेसी वर्कशॉप ऑन वेक्टर डिजीज आमी ऑर्गनायज करता हाजो मेन ऑब्जेक्टीव जावन आसा की आमी पळयतात
जे वेक्टरबोर्न केसीस आहा न्ही त्यो आमी फक्त हेल्थ स्टाफूच आमी प्रिवेंट करूंक शकना. हे तर प्रिवेंट करतले जाल्यार आमकां खूब डिपार्टमेंटाचो कॉर्डिनेशन आनी सपोर्ट जाय. पंचायत म्हणप, स्कूल म्हणा, अंगणवाडी, कम्युनिटी, कन्स्ट्रक्शन लेबर्स, कॉन्ट्रॅक्टर्स, बिल्डर्स सगळ्यांचो हातभार जाय. तरूच आमी हें दुयेंस प्रिवेंट करूंक शकता. प्रिवेंशन ऑफ वेक्टरबोर्न डिजीज स्टार्ट्स विथ मी. सो आमी सगळ्यांनी हें थिंक करपाक जाय की हें दुयेंस जें आसा तें हांव बंद करतलो. आमी दुसऱ्याची वाट पळोवपाक जायना. आपूण स्वता पयलीं घर आनी म्हजें घर सरावंडींग नितळ करपाक जाय, जाल्यारूच हांव दुसऱ्यांक सांगूंक शकता. सो ही मॅसेज हीच जावन आसा की प्रिवेंशन ऑफ वेक्टरबोर्न डिजीज स्टार्ट्स विथ मी. हांव सुसेना डिमेलो, PHN प्रायमरी हेल्थ सेंटर आल्दोना. आयज आमी सांगूंक सोदता की वेक्टरबोर्न डिसीज म्हणजे मलेरिया कशें जाता आनी मॉस्किटो कशे ब्रीड जाता पळय त्यो. पूण हें सगळें आमच्या हातीन आसा. सरावंडींग आमी क्लीन दवरपाक जाय. आनी आतां पावसाचे दीस लागीं पावता म्हणटगीर कोट्ट्यो जावं सोण्णां जावं आमचे वास दवरलेले आसा तितून उदक साठलेलें आसा तें आमी भायर उडोवन आमचे सरावंडींग तशेंच आमच्या शेजाऱ्यांकूय आमी सांगूंक जाय की सरावंडींग क्लीन दवरपाक जाय. आनी आतां पंचायत येतली आनी हें ड्रायव करपाक सोदतली तांकां तुमी कॉपरेट दिवात आनी हो डिसीज मलेरिया तशें डेंगू पयस करात. हांव PHC आल्दोनासान LHP अनुष्का गांवकार उलयतां. आतां आमचो वर्कशॉप चालू आसा मलेरिया खातीर, प्री मॉन्सून वर्कशॉप. आतां तुमी जाणा आतां पावस रोखडोच जून म्हयन्यान पावस पडटलो तेन्ना मेन आमचें कितें आसता, पावस पडटकीर खंय खंय उदक जें साचता, टायर, कट्ट्यो, डबे फुटलेले अशें जर आसा तुमच्या घराच्या सायडीन जाल्यार तुमी ते एम्प्टी करात आनी पयलींच ते खंय तरी कुशीन सुक्या जाग्यार व्हरून दवरात. कित्याक तेतून परत उदक भरून जळार जावपाक नाका म्हणून. आनी जळान मेन म्हणल्यार कितें आसता, ताका इल्लेशें उदक जरी मेळ्ळें जाल्यार तेतून ती रोखडीच ताती घालता आनी तेतून मागीर जळारी जाता. ताका लागून जळार जावपाक दिवपाक ना. तुमचे ज्यो कट्टी आसता त्यो उमत्यो घालपाच्यो, डबे उमते घालपाचे, टायरान उदक जर आसा जाल्यार ते एम्प्टी करात. कित्याक इल्लें सुद्दां उदक जर टायरान उरलें जाल्यार तेतून रोखडीच जळार जातली आनी जळारान तुमी जाणा मलेरिया डिजीज जाता. एक समज कोणी पेशंट आसा ताका जर मलेरिया जाल्ली आसा जाल्यार तेजेर बसून तर दुसऱ्याचेर बसली जाल्यार ताका ती जळार चावून मलेरिया जावपाक शकता. हे आमी कंट्रोल करपाक जाय. हे तुमी शेजाऱ्याक सांगात. आमी आतां तुमकां सांगला तेजो अवेरनेस करपा खातीर ते सगळ्याक हो मॅसेज पावपाक जाय. तेन्ना तुमी सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करचें इतलेंच हांव तुमचे कडेन. हांव डॉक्टर रुपाली वेर्णेकर, हांव होमिओपॅथीक फिजिशियन PHC आल्दोना हांगा आसा. सो वेक्टरबोर्न डिजीज लायक मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया आनी आसात पळय ते एक्चुली हे आमच्या हातान आसा. इरेडिकेट करपाक सुद्दां इट्स इजी एक्चुली. कित्याक सगळें आमच्या हातान आसा. इट्स व्हेरी इजी. आमी जर सगळ्यांनी केअर घेतले, उदक साठोवंक दिलें ना आनी ते जळारांक वाडपाक दिलें ना जाल्यार ते इरेडिकेट आमी करूं शकता. मलेरिया हे दुयेंस आसा. पयलीं कितें जातालें, पयलीं थंडी खावन सारको जोर येवप, मागीर स्वेटींग जावप, ओके अशें जातालें. आतांय जाता तशें, पण आतां कितें जाता, हे लेबरर्स बी आसता तांकां टिपिकल सिम्पटम जायना, तांकां बेठोच जोर येता. सो मागीर कितें जाता तांकां तें कळना तो खरोच मलेरिया डेंगू जाला काय म्हणून. सो म्हणून आमचे हेल्थ वर्कर्स वचून तांच्यो स्लायडी काडटात. एक एकदां कितें आसता ते घेवन आयिल्ले आसता दुयेंस भायल्या गांवांतल्यान बिकॉज दे आर कॅरियर्स, ओके. सो ते आमी स्लायडी काडटात आनी आमी मागीर तांकां जर कितें आसा प्रॉब्लम जाल्यार वी ट्रीट देम आनी हेतून आमी कितें करतात बाकीच्यान तो दुयेंस स्प्रेड जावं उपकारना म्हणून प्रयत्न करतात. सो आमी सगळ्यांनी हातभार लावन उदक साठोवंक न दिता, ती जळार वाडपाक न दिता आमी प्रयत्न करुया आनी जाता तितलो इरेडिकेट करपाचो उपाय.